Santoshikajan Sorvis porak makandan Amchikal samur kota Jivya devak din vastan Amchikal samur kota Jivya devak din vastan Nishkolok di somponi Patkawin tijili Deva cham tivan poli Deva cham okalasri Amchikal samur kota Jivya devak din vastan Amchikal samur kota Jivya devak din vastan Bapa chiti mokado Povitat miachi poti Jesu ji oprup avoy Amchi avoy askari Amchikal samur kota Jivya devak din vastan Amchikal samur kota Jivya devak din vastan मोगाळ भाव भयणीनो साऊथ साहेबणीची दोबाजीत परब आमी मनयत आसतना सगल्यां खातीर आमच्या भाव भयणीं खातीर आमचो पाद्रीगार फादर पॅट्रीक लॉयस आपले ते सांग कोत्तलो तशेंच आनीक दोनूय ते सांग जेन्ना बर्थडे ऑफ पात्रिसिया डिसोजा तांच्या देवा कारगा हाडून मागूंक लायता तशेंच योनी कार्दोज आपलो वाडदीस मनयता जाल्यार ताचे पयलो वाडदीस ताचे खातीर आमी ह्या दिसान मागतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो हो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो हो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मोगाच्या भाव भयणीनो आयज आमी परब समोर रमता आनी ह्या परबेचो विशय साऊथ साहेबीन शिगणांनी जिवितांत पवित्र सोबेची निगा घेता वच आनी तुंय तशेंच कर मारिया एक सादी ओस्तोरी पूण ओकोण बावार्थी कुटुंब जावन आसा घरावी पवित्र सोबा डॉमेस्टीक चर्च आनी हे पवित्र सोबेन आमची पयली प्रवादी जावन आसा आमचे आवय बापूय आनी ह्या सगळ्यो घरावी पवित्र सोबा एकठांय जातात तेन्ना फिरगोज पवित्र सोबा द चर्च घडोवन येता मारिया आपल्या कुटुंबाचो आनी फिरगोजेचो मोग केलो कुटुंबाचे तशेंच फिरगोज सोबेचे कायदे बरे तरेन सांबाळले आनी पाळले आनी आपल्या भुरग्याक सांबाळूंक आनी पाळूंक शिकयले आयज हे परबे सोमयार मारिया जावन आसा आमकां एक उत्तम नमुनो आमच्या कुटुंबाचो आनी फिरगोजेचो मोग आनी सांबाळ करूंक जेजू चल्लो वाट देवाच्या मोगाची जेजू उलयलो सोद देवाच्या येवजणेचे आनी जेजू जियेलो जिवीत देव जिविताचें जेजू म्हणटा हांव वाट सोद आनी जिवीत देखून जेजू जावन आसा तिकान सासणाचें तर मारये भाशेन आमच्या आवय बापायन आनी आमी सगल्यांनी देवाच्या आमच्या जेजू क्रिस्ताच्या वाटेन चलूंक सत उलोवंक आनी देव जिवीत जियोंक पवित्र सोबीचे नमणे जावंक हे दोबाजीक परबेंत
आमकां कृपा आनी शक्ती मागुया. प्रतीच्या भावा भयणानो, आमची सावत सायबीण माय एक सादी वस्तोरी सुरवातच्या उतरांनी आयकलां ते भाशेन एक कुटुंबाची वस्तोरी, एक समुदायाची वस्तोरी, एक सोबेची वस्तोरी, शेगुणी जिवीत तिचें. आज तिचे पोरबेक मोगाच्या भाव भयणो, आमचे शेगुणी जिविता वरवीं आमी पयस सोबेची निगा घेवंक, कॅर घेवंक देव आमकां विसता. सायबीण मायचे देखील वाडटा आसतना जावंक पुरो मोगाचें ना, जायते पावटी आमी चुकल्या. ह्या वेळार कोतकोत्यान आमी आदारलेल्यो, आमी केल्ली पातकाचे बोगसणे मागून सायबीण मायचे देखील आमी ओतमीक वाटेन वाडूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. इल्लो वेळ ओगेपणीन आमची चूक वळखून घेवन देवा लागीं बोगसणे मागुया. काळजांतान दूख धरून सोगोट आमी उचारुया. हांव पातकी सोर पोत वेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणानो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पोत वेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Eklos tu povit, eklos
ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर महिमा देवा कुसर्गी महिमा देवा कुसर्गी प्रार्थूया. काकलुत्सारा देवा, आमी भोव वसोक्त भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसाक तुज्या पुताचे आवयचो सावत सायबिणीचो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमची असोक्तायेन आमकां बोल दी म्हूण आनी आमचे कोडेपणांतले आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमचे सुम्याचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवचे सगळे पवित्र आत्मेचे एकपणांची येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. धर्मदुतांच्या इतिहासावेलें वाचप. शिसांची संख्या वाडत वेताना ग्रीक उलोवपी जुदेव दुसऱ्या जुदेवांचेर गुणगुणूंक लागले, कित्याक दिसपट्टे सेवेन तांच्या विधवांचेर विसोर पडटालो. ह्या खातीर 12 जाणांनी सगल्या शिसांची एक जमात आपयली आनी तांकां म्हळें, देवाचें उतर कुशीन दवरून जेवण वांटची सेवा आमकां बरी सोबना. त्या पासत तुमी भावां भयणीनू तुमचे मदल्या बरो मान आसलोल्या पवित्र आत्म्यान आनी जानवायेन भरलेल्या 7 जाणांक वेंचून काडात. हें काम आमी तांच्या हातांत सोंपोवचें आनी आमी सगलो आमचो वेळ मागण्यांक आनी देवाचें उतर परगडच्या कामाक लायतले. हांव ही येवजण सगले सभेन मानून घेतली आनी भावार्थान आनी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या इस्तेवाक वेंचून काडलो आनी ताचे बरोबर फिलिपाक, प्रोकोराक, निकानोराक, तिमोनाक आनी पार्मेनासाक आनी आंत्योकियेच्या 9 शिसा निकलोवाक. हांकां तांणी धर्मदुतां मुखार व्हेले आनी हांणी मागणें करून तांचेर हात दवरले. सर्वेस्पराचें उतर शिपडोत वेतालें आनी जेरुजल्यांत शिसांची संख्या वाडत वेताली आनी पुष्कळ यादनिकांनी पुर्यान भावार्थाक वेंग मारली. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब गावून जातलो. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देव तुजी प्रिती. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचे देव तुजी प्रिती. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा मुखार संतोसाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशाक वसली वाकाणणी सोंपता. सितार वाजोवन ताका दिनवासात. 10 तारांची किन्नोरी धरून ताका सोद गितां गायात. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचे देव तुजी प्रिती. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगलीं ताचीं कर्तुत्वां विस्वाशीपणाचीं, नीत आनी प्रमाणीकपण हीं दोनूय ताच्या मोगाचीं. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचे देव तुजी प्रिती. सर्वेस्पराची करून भक्ती करतात ताच्या माये मोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात तसल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या.
तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो, तोच तांकां दुकोळाच्या काळार दाणो दितलो. जसो तुजी आमचो विस्वास always बरा, तशी आमची देवो तुजी प्रीती. भाग्यवंत पेद्रूचे पयले चिटी वयलें वाचप. प्रितीच्या न्हू, सोमी जेजू जिवो फातर, मनशांनी पोरो घातलोलो पूण देवान विचून काडलोलो आनी ताचे मुखार मोलादीक फातर. तर ताचे सोरशी येयात. अशें तुमी जिवे फातर कशे एक आत्मीक घर बांदून पाठयतल्यात आनी जेजू क्रिस्ता वरवीं देवाक मानता तसले आत्मीक यादोन भेटून एक पवित्र याज्ञिकी कूळ घडटल्यात. कारण पवित्र पुस्तकाचेर अशें म्हटलेलें आसा, पळयात, सिंहासनांत हांवें एक कोनशा सोंदेचो फातर घातला. हांवें विचून काडलेलो आनी मोलादीक फातर तो. जो कोण ताचेर विस्वास दवरता तो फटोवचो ना. म्हणजे तुमकां विस्वास ठेवतल्यांक तो मोलादीक, पूण विस्वास ठेवना तांकां तो बांदप्यांनी पोरो घातलेलो कोनशे सोंदेचो फातर जालो. आनी मनीस आडलून पडटा तसलो फातर. मनशाक सोकला उडयता तसलें खडप. शब्दाचेर विस्वास दवरून ना म्हूण ते तुका आदलून पडटात. हेंच तांकां देवाचें निर्मण. पूण तुमकां देवान काळुकांतलीं भायर काडून आपले विचित्र उजवाडान पावयल्यान आपली कोतुत्वां वाकाणूंक तुमकां विचून काडलोली कूळ, रियाल याज्ञिकी कूळ, संस्कारलेल्या राष्ट्रां आपली खासा पोरजां देवान केल्या. देवाचें उतोरयें. देवाचे गोड उपकार. उद्काराक उबी रावया. Alleluia, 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 alleluia. सोमी म्हणटा, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचोना बोगोर म्हजे वरवीं. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. ज्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान Mój matko somiang. जेजून आपल्या सिसांक मुळे तुमचें काळीज उसांबळ जावं नये. जसो तुमी देवाचेर विस्वास दवरतात तसो म्हजेरूय दवरात. म्हज्या बापाच्या घरांत पुष्कळ सुवातो आसात. अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां सुवात तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो. आनी वचून तुमकां सुवात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो
आनी तुमकां म्हजेशी वतलो अशें जूंय हांव आसा थंय तुमी आसतल्यात आनी जूंय हांव वेता ती वाट तुमी जाणत. तोमासान ताका म्हळें, सायबा, तूं खंय वेताय तें आमी नकळो. तर वाट कशी जाणो जातल्या? जेजून ताका जाप दिली, वाट, सत आनी जिवीत हांवूच. कोणूय बापाशी वचना बगर म्हज्या वरवीं. तुमकां म्हजी वळख आसलेली जाल्यार म्हज्या बापायची वळख तुमकां आसतली आसली. आतांच्यान तुमी ताका वळखतात आनी तुमी ताका देखला. फिलिपान ताका म्हळें, सायबा, आमकां बाप दाखय, इतलेंच आमकां पुरो. जेजून ताका पोर्तिपाल केलो, फिलीप, इतलो वेळ हांव तुमचे सांगाती आसा आनी आजून तुमी म्हाका वळखूंक ना? जो कोण म्हाका पळयता तो म्हज्या बापाक पळयता. तर आमकां बाप दाखय अशें तुज्यान कशें म्हणून येता? हांव बापा सवे आसा आनी बाप म्हजे सवे आसा म्हूण तुमी सत माननाय? जीं उतरां हांव तुमकां सांगता ती हांव म्हजेच वस्तुंगी उलयना, पूण म्हजे सवे आसा तो बाप आपलीं कर्तुबां करीत आसा. म्हजें सत मानून घेयात. हांव बापा सवे आसा आनी बाप म्हजे सवे आसा. कर्तुबांक लागून तरी सत मानात. हांव तुमकां सत सांगता, जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो हांव कोत्तां तीं कर्तुबां आपुणूय कोत्तलो आनी ताचे परस श्रेश्ठ कर्तुबां कोत्तलो, कित्याक हांव बापाशी वेता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयण्यानो, देवाचें निर्मण वेगळेंच मोगाचें ना. आयज गोरावी पवित्र सभा आमी म्हणटा, दर एक गोराबो, एक ल्हान समुदाय, एक मुळावी पवित्र सभा देवाचें निर्मण प्रमाणे मोगाचे भाव भयणो, आयज तुमी तुमच्या घरा लागीं आसात, तुमचे ह्या गोरावी पवित्र सभेंत आसात. तुयतान करीत भाशेन तुमची आस्कारेन सावत सायबिणीचे आयज पोरबेंत वांटो घेता. तूं कोपेलांत राव, घरांत राव, मोगाचे भाव भयणो, आयज ती सावत सायबीण सदांच तुमच्या सांगाताक आसा. काय बरो विशय ह्या पोरबेंत घेतला. सावत सायबिणी तिचे शेगुणेचें जिवीत पवित्र सभा निगा घेता, पवित्र सभेक सांबाळटा. वच आनी तूंय तशेंच कर. तर प्रतीच्या म्हजे भाव भयणो, एक घडलेली घडणी तुमकां सांगता. सुदान देसांत किरीत भाशेन निग्रो ही समुदाय आसली. तांची एक चाल आसली, आनी चाल म्हणल्यार जो मोरनाचे तोरणेर पावला तो मोरचे आदींच तांकां मातयेक लावंक. जो मोरनाचे तोरणेर पावला तो मोरचे आदींच तांकां मातयेक लावंक. ही तांची चाल मोगाचे भाव भयणो. अशेंच खंय एक मिशोनार माद्री भयण ह्या सुदान देसांत पावली. ती गांवां गांवांनी वेता आसतना खंय एक बारीकसो रोडण्याचो आवाज तिका आयकूंक आयलो. खंयच्यान आवाज येता. सवकास सवकास खंय ही माद्री भयण ही मिशोनार पळोवंक गेली. पळयल्या खंय एका जाग्यार थंय जमीन हालताली, माती हालताली आनी रोडणे भितरतान आयकूंक येतालें. म्हणटोच ही माद्री भयणीन खंय ही माती फोरपिली, माती काडली आनी पळयल्यार मोगाचे भाव भयणो, तिका एक ल्हानशें भुरगें मेवलें. जिवें आसलें, रोडटालें. तिणें तें भुरग्याक काडलें आनी खंय आपल्या देसांत कोयेंतांत व्हरून दवरलें. ह्या भुरग्याक मोगाचें ना, ताणें ल्हान व्हड केलें.
जेजूच्या तत्वांनी तिका वाडयलें आनी व्हडलें जातूच ही माद्रीनी तिच्या जिविताची कोता हे चेडवाक सांगली. तेन्ना मोगाचे भाव भयणो तिका खंय असलें मन जालें, हांव म्हज्या देशांत परत वेतलीं. आनी खंय हें चेडूं हे सुदान देशांत खंय परत गेलें. आनी तुय मोगाचे भाव भयणो हे निग्रो समुदायान ते आसतना, जे ल्हान व्हड आसतना वो ल्हान व्हड जातना जी जेजूची शिकवण तिका मेवलेली, तिणें खंय वचून आपल्या देशांत परगोट केली. भियेन आसतना खंय जेजूची खबर सांगत गेलें. आनी तिचे वरवीं मोगाचे भाव भयणो तिचे शिगोणी जिविता वरवीं, तिचे सेवे वरवीं खंय क्रिस्ती पवित्र सभा जल्माक आयली. आनी तिचे वरवीं ही सभा खंय वाडत आनी चडत गेली. प्रतीच्या म्हज्या भाव भयणो आयज सायबीण मांयची शेगोणी जिवितांतल्यान ती आमचे पवित्र सभेची निगा घेता. हे पवित्र सभेक ती सांबाळटा. आनी आयज हो विशय म्हणटा तूं वच आनी तूंय तशेंच कर. कितें तूं आनी हांव करूंक सोदता मोगाचे भाव भयणो? वो सावत सायबीण मांय तुका आनी म्हाका कितें करूंक सांगता जायत? देवाच्या उतराचेर नियाळ करुया. पयलें वाचप मोगाचे भाव भयणो धर्मताच्या इतिहासा वेलें वाचप. 50व्या दिसाक जेन्ना पवित्र आत्मो हे शिसांचेर देंवलो तेन्ना पेद्रूचो पयलो शर्मा मोगाचे भाव भयणो. आनी शर्मा वरवीं सांगता ते भाशेन 3,000 लोक हे क्रिस्ती जोमांत भितर सरलो. हे क्रिस्ती जोम्यांत भितर सरलो. थोड्या दिसांनी मोगाचे भाव भयणो तांचे प्रवचना वरवीं परगोटणी वरवीं खंय 5,000 लोक भितर सरलो. आनी आतां अशें घडलें, जी सेवा विधवा सवे ती करताले तांकां बुआ गोड लागताले, कारण ताणें मागणी करूंक जाय आसलें, ताणें देवाचें उतर परगट करूंक जाय आसलें, ताणें विधवाची सेवा करूंक जाय आसली. म्हणटूच हें देवाचें उतर परगट करूंक, मागणें करूंक, सेवा करूंक, ही पवित्र सभा वाडोवंक चडोवंक तांकां दुसऱ्याय शिसांची गरज पडली. आनी आपोस्तलांनी कितें केलें? हे पवित्र सभे लागीं मागलें 7 जाणांक विचून काडूंक, 7 जाणांक विचून काडूंक. आनी मागण्यांचे वरवीं मोगाचे भाव भयणो 7 जाणांक ताणें विचून काडले. आनी हे 7 जाण आदारी सेवक कशे हे आपोस्तला सांगाताक ते वावरूंक लागले. मोगाचे भाव भयणो काय बरें मन हे शेगुणी जिवीत जेजूचें जें हे आपोस्तलांनी घेतलेलें, जे सेवेचें मन तांकां आसलें, ते करीत भाशेन आनिकूय आदारी सेवक घेवन ताणें हो वावर नेटान फुडें व्हेलो. खरें परगोटणार जालें आनी पवित्र सभेक सोंपता ते भाशेन जिवीत दिवंक आपोस्तलांनी आपलें जिवीत मागण्यांत आनी देवाच्या उतराचे परगोटणेक ताणें सारलें. दुसरे वाचपान मोगाचे भाव भयणो आसेची ल्हानशी पवित्र सभा जायते संकोश्टांत आनी आडकोळींत आसली. आनी तेन्ना मोगाचें नांव करीत भाशेन सा पेद्रू तांकां धीर घोटाय दिता, कारण तांची एक अशें मन आसलें, ती करीत भाशेन फातरांत बांदलेल्यो इमाज्यो तांकां ती बुजताली. भाग्योन पेद्रू तांकां म्हणटा ही फातरांत बांदलेली ताका जीव ना, तांच्यांनी तुजे लागीं उलोवंक जायना. आमचो जीव हो फातर जावन आसा जेजू क्रिस्त. आमचो जीव हो फातर जावन आसा जेजू क्रिस्त. आनी जेन्ना हे जेजू क्रिस्ताची तो जेजू क्रिस्त मोस्तोक आनी आमी कूड जाल्यार आमी जिवे फातर कशें हें देवाचें घर बांदची गरज आसा. काय बरी सजमणी मोगाचे भाव भयणो हे दुसऱ्या वाचपान सा पेद्रू आसेची ल्हानशी पयस सवाक दिता. आमी जिवाड जावन पृथ्वीच्या म्हजे भाव भयणो फातरांनी बांदलेलें मंदीर न्हय, पूण आमी जिवे फातर कशे बांदलेले ह्या मंदिराची खबर सा पेद्रू आसेचे पवित्र सभेक सांगता की आमकां दुमाळो कोश भोगूंक जाय, कारण आमचे जिव्या देवान जेजू क्रिस्तान तेंच भोगलां. आनी हातूंतल्यान आमी जेजूच्या मोहिमेंत वैभवांत आमकां वांटो मेवता. आनी इतलेंच न्हय, आमी ताचे कुरपेन भरलेलीं जाता. जिवी पवित्र सभा मोगाचे भाव भयणो आयज तूं आनी हांव आमचे वरवीं करीत भाशेन ही बांदकाम सुरू जाता. आनी ह्याची सुरवात मोगाचे भाव भयणो
आमच्या कुटुंबान जाता, ज्या कुटुंबान आयज तुमी पोरबेचे मीस आयकता. तुमी ह्या मंदिरा सोवेत पयस नात मुगाचें न्हू. तुमचो एक कोराबो, ल्हानसो गोराबो एक मंदीर जावन आसा. तुमी देवा आश्रयाकाल आसात. तुमी सायबीण मायचे आश्रयाकाल जियेतात. आनी ह्या खातीर तुमी जिवे फातर कशे आयज तुमचो गोराबो तुमी एक ल्हानशें मंदीर कशें बांदतात मोगाचे बाब भयणो. आनी देखूनच शिव वर्तमानान ह्या मंदिरा वरवीं सासणाच्या जिविताक पावची वाट तोमास जेजू लागीं विचारता. म्हणटा सायबा तूं खूंय वेता तें आमकां नकळो जाल्यार वाट कशी जाणा जातलें हांव. आनी जेजू म्हणटा वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. तुमकां म्हजी वळख आसली जाल्यार म्हज्या बापाची तुमकां वळख आसतली आसली. आतांच्या तुमी ताका वळखला आनी तुमी ताका देखला. आनी मोगाचे बाब भयणो, फिलीप तेन्ना जेजूक म्हणटा सायबा आमकां बाप दाखय, इतलेंच आमकां पुरो. आनी जेजू फिलिपाक म्हणटा आरे पापया, खंयच्या तोंडान तूं म्हणटा आमकां बाप दाखय. हो विचार खंयच्या मनान खंयच्या उतरांनी तुका आयला? कारण तूं म्हाका पळयताय, तूं बापाक पळयताय. हांव आनी बाप एकूच. तूं म्हाका पळयलो तूं बापाक देखताय. म्हजें सवें तो बाप आसा. जी कर्तुबां हांव करतां ती बापा वरवीं करतां. म्हजेरूय विस्वास दवरात. प्रतीच्या म्हजे बाब भयणो, ही आमची पयस सभा घोराबी जावं आमचो समुदाय जावं ही आख्खी पवित्र सभा आमची फिरगोज जिवाळ जातली जाल्यार आमी जिवे फातर जावं ह्या मोगाचे बाब भयणो. आनी जिवाळ जावंक आमचे सावत सायबिणीचे एकेरीत भाशेन आमी देख घेवंक गरज. तिच्या शेगुणी जिवीत मोगाचे बाब भयणो. आयचे वाचपांनी हें कशे भाशेन सायबीण माय सवे शेगुणी जिवीत आमी पळयता. देवाताय तिचो मोग, मागणें तिचें जिवीत, सेवेचें तिचें जिवीत, देवाची कुशी पाळप, दुस्मानांक बोगसप आनी हे भाशेन देवाक जाय तेंच जिवीत विचून काडप. प्रतीच्या म्हज्या बाब भयणो, आयचे वाचपानूय तेंच आमी आयकता. करीत भाशेन आपोस्तलान तेंच विचून काडलें. विधवाची सेवा, मागणें, देवाच्या उतराची पोरगोटणी, आपल्या जिविता वरवीं जेजूक गोवाय. हे जे सुदान हे जमनीर मेवलेले चेडूं माद्री सवे ल्हान व्हड जालेलें तेंवूय जेजूची तत्वां शिकता, शेगुणी जिवीत जियेता. हे आपल्या देशांत परत वचून तोच मोग, तीच सेवा, तेच जेजूची पोरगोटणी करून करीत भाशेन तांकां विचून काडटा. आनी तुंय काय बरी पयस सभा जल्मता. तर मोगाचे बाब भयणो, आयज आमची पोरबेन कुशालकायेन वाडो घेतना आमचे सायबीण मायचे देखीन आमी वाडुया. आमी शेगुणी जिवीत विचून काडुया. पयले सुवातेर एक गोराबी पवित्र सभेंत आमच्या कुटुंबान वेळार मोगाचे बाब भयणो आमी मागणें करुया. आयज कोरोना व्हायरसा खातीर सगळीं देवाक उलो मारतात. कितली भिरांत आमच्या कुटुंबांनी आसा. आयज कोणूय भितर सोदता, कोण भायर सोदता, आमची भिरांत वाडटा आनी चोडटा. प्रतीच्या म्हज्या बाब भयणो, ह्या व्हायरसा वरवीं जावंक पुरो दुसरें बरेंपण आयिल्लें आसा. आमकां ओदीक ध्यानी मोनी हे पवित्र सभा घोरावी पवित्र सभाची आमी करीत भाशेन ओदीक आमची वाड जाल्या, ओदीक आमचो भावार्थ वाडला, ओदीक आमचो बोरमोसो देवा सवें पावला. म्हणटच तुंय तांणी सुरवात करता आसतना आमची पयस सभा वाडोंक चोडोंक ह्याचे पोरबेक मोगाचे बाब भयणो आमी मागुया. आनी आमचें जिवीत मोगाचे बाब भयणो सायबीण मायचे देखीन वाडटना आमी जण एकली आमचे पवित्र सभेची निगा घेवया, कॅरटेकर्स जावया, सांबाळुया. आनी आमचो भावार्थ मागण्या वरवीं ही जेजूची वाट चलोवन सोत जेजूचें पोरगोट करूंक आनी जेजूचे पुनर्जिवनपणाचें देवीक जिवीत आमी जिवंक त्या सर्गीच्या बापाचो आदार आयचे पोरबेंत आमकां मागून घेवया. आमेन.
सगळीं ह्या वेळार उबी रावया आनी आमी आमचो भावार्थ उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोर पोतवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता तुज्या एकल्या सुदाक आमच्या सोम्यान तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो, आंकवार मायरेन जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोर सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका देखी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पोतवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची व्यान मेल्ल्यांची मोनसुबी करून घेतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पोट सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचे बोगसणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमची मागणी आमी बापा मुखार दवरुया. फिरगो सभेच्या मुणयारांनी आपल्या खाल आसलेल्या कुटुंबाचो बरो परामर्श करूंक आनी तांचे कुटुंब नाजाराच्या कुटुंबा सारकेले करची शिकोवन दिवंक बापा लागीं तांकां जानवाय मागुया. तुझ्या बरा मोगान आमच्या मागण्यांक कांदी बाबा. देशाच्या फुडाऱ्यांनी दर एका कुटुंबाची विस्वासपणान आनी उदार काळजान सेवा चाकरी करपाचें मोन आपणावंक आनी धर्माची वो जाती कातीची अंतर करपाचें मोन सोडून देवाची कृपा तांकां मागुया. तुझ्या बरा मोगान आमच्या मागण्यांक कांदी बाबा. आमच्या गोराबी पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी मुणगे आवय बापायन पवित्र सभेचे शिकोवन घेवन आपले कुटुंब भावार्थान गोट करूंक आनी भावार्थाची फळां आपल्या कुटुंबान आनी पवित्र सभेन दिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. तुझ्या बरा मोगान आमच्या मागण्यांक कांदी बाबा. हे परबेन आपल्या घरांत थान वांटो घेतल्या पासत मागुया. आमच्या कुटुंबांनी जेजू वाट सोत आनी जिवीत ही भावार्थाची खुणां मनान धरून आमचें जिवीत जेजूच्या पावलांनी चलोवंक आमकां सरळ मन दी म्हूण बापा लागीं मागुया. तुझ्या बरा मोगान आमच्या मागण्यांक कांदी बाबा. बहु स्वर्गीचे बापा, ल्हानविकायेन खालतिकायेन केल्ली मागणी तूं स्विकार कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमेन. बसूया. वेदीचेर उंड्या सोबे आमची काळजां भोंवता. सुख आनी दूख सोडून गेले, जेजू तुका भेटयता. सुख आनी दूख सोडून गेले, जेजू तुका भेटयता. उदकाच्या थेंब्या वरी आमकां तुज्या घेरावता. कुसाचेर तुजी बोरी, जेजू मनशां तारोना. कुसाचेर तुजी बोरी, जेजू मनशां तारोना. आत्म्याचो उजो देवू निर्बेल आमचो योद करूं. बापाची नोदर पडून जेजू तुका स्तो देखूं.
मोचे भाव भयणो, मोचे आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सोरेस्पोर मानून घेवंक. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कुरपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी आमेन. सोर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सोर्वेस्पोराक पावता. सोर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासूया. ओयोशे आमी करूंक फावो. सोर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळ आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवारी सावत सायबीण मांयक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती पोरगोडटा. आपल्या आंकवारपणाची ओडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो, तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दळबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांचेय सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसण मेळशाक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो गोटपोर गोठुया सोम्या जेजू आमी वोवन खाता आनी एका जितले पियेता तितले फावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजे मरण परगोटा बाबाजीच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो सोडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेची कूड आनी रगोश येवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागेवन बापा फिलीप नेरी आमचे गवळी बापा आनी सगळी यादनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा सगळ्या तुज्या चाकराची कोंफरा दियान वसा सिनियोरा दे सावत जे मरून गेल्यान तांची आमी आयच्या दिसाक आमी उगडास काडटा. तुवें तांकां आपोवन व्हेले जशे पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ते मेले तशेंच ताच्या बरोबर ते पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे स्तागुतीन मेलेले सोमेस्तांक तुजें परसुरीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंवकार मरी देवाचे माये सांगाती बैगुंदूर दुता आनी सोर काळी तुका मानवाल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याची वरवीं त्याचे जो सांगता त्याचे सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. सावत सायबिणीचे विनोनेन आनी देखीन आमची क्रिस्ती पवित्र सभा गोरावी आनी तसो समुदाय शेगुणी जिवितांतल्यान वाडोवंक आनी पवित्र सभेचो आमी सांबाळ करूंक निगा घेवंक सर्गीचे बापाक आमी उलो मारुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां टायण्यान पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दोगने जिवितांत सोवस्काय आमकां दी. सर्गीचे सुखाक आनी आमच्या सोडमणारा जेजू क्रिस्त जेण्यांक आमी बोरवशान वतरेकता. तर आमकां उदार काकलुती सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. वस्तोच जे वेळार आमकां म्हणटा म्हजी शांती तुमकांय दिता. आमचेर पातकाचें न्हय पोसुवेचे भावार्थाचे दीस घाल. आमचे कुशे पळोवन तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. क्रिस्ताची शांती. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडलेली आमची काकलूत कर. आमची काकलूत
ही देवाची शेळी असतो जेजू संवसाराचें पाप काडटा तो. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची करून रगत म्हाका सासणाच्या जिविताक सांबाळो. आमेन. ओत्मीक कुमन्यावाचें मागणें. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोशिलो कोडसरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things and I desire to receive you in my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually in my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. क्रिस प्रसादा वेलार गायन करुया. D47, पेज नंबर 75. राहतुया. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमचे सोडवणारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्लें.
आंकवार मायची सावत सायबिणीची देख घेवन आनी तिचे आमी तिच्या आदारान त्या जिवान दिसान दिस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्याचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. साऊथ सायबिणीच्या सोमरमणीन सगळ्यांनी तुम्ही भाग घेतलो देखून तुमकां हांव दिन वाचता. विशिंग वन एंड ऑल अ हॅपी फीस्ट ऑफ आवर लेडी ऑफ गुड हेल्थ. The parish priest Father Patrick Lewis for celebrating the feast mass and breaking the word of God. Father Anton Paul was our superior for his presence. We thank him. The chapel committee, President Gaspar Braganza, Treasurer Stanley Bosco de Souza, Attorney Joe Paul Carvalho, members Paulo de Souza and Peter Arthur de Souza. Also the liturgy arrangement done by Lydia de Souza. We appreciate the choir, Mestre Albert Fernandez, Valian Almeida and Augusta. Thanks to our sacristan David Rodriguez. And Kirit Ginvas, CCTV for recording our feast day Eucharistic celebration. सगळ्यांक तुमकां सायबीण मांयच्या परवंशान बोललेली परब आवडटा. सगळीं उबी रावया आशिर्वाद घेवंक. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो मानो बागयात. बागेवंत आंकवार मारीचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी बरो. आमेन. आंकवार मारिया सावत सायबिणीचे उदशी जिविताच्या रोसणाराक तुमी घेतलो ती तुमकां सदांच आपल्या गोपान बाळगून धरूं. आमेन. आयज सावत सायबिणीच्या पोरबे दिसा तुमी संतोश बरीत आसात. तुमचे घोरावी पवित्र सभेंत पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां बरो आनी आमच्या आंकवार मायेचे मोजतीन सासणाच्या संतोषाक आमी सगळीं पावूं. आमेन. आनी चोर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद दिवंक तुमचेर आनी उरोंक तुमचेर सदांकाल. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा सर्वेस्पराक जय जय. देवाचे व्हड उपकार सर्वेस्पराक जय जय. ह्या वेळार आमी आमचे सायबीण मांयचो तिका मान दिवंक दुंपायतले आनी आमचो पाद्र कोपेलांव फादर मायकल रिबेलो सायबिणीचे मागणे म्हणून सायबीण मांयचो आशिर्वाद मोगाच्यान तुमकां सोमेस्तांक फावो करतलो. आणि रास कोता देवा सासनाच्या सासना. आशीर्वाद सायबीण मांयचो सोर पदवेदार देव बाप आणि पुत्र आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन.
मागणी सर पदवेदारा आनी काकुत्सारा देवा तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग कोत्ताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोस्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थनांक उबारता ती कोण वाळायेन आयकून घे ही अवचीत सुरू जालेली पेस्त पिडा निरंतरां खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगतोगतेल्यांक बेगीच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोरशें येता हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्वानांक एक गुणांदीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुज्या लागीं आमी मागता आमच्या सरकाराक आनी भोग करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन.